16,000 युनीट उदक फ्री दिवच्या पेक्षा लोकांक जी बिलां आयल्या ती हांव तुमकां दाखयता. इन्फ्लेटेड बिल्स आसा, रॉंग आनी इन्फ्लेटेड दोन्ही बिलां आसा. हांगा एक बील आसा म्हजे कडेन 1707. ही सगळे आरटीआयन घेतिल्ले documents. Previous reading 1707, current reading 1753. Actually units reading जावपाक आशिल्ली 46, ती आयल्या 50 आनी ताका झिरो बील येवपाच्या जाग्यार ताका परत बील दिल्लें आसा हांगा 2000 रुपया for 46 units, which should be zero. तशेंच अशी खूब आसा, पूण एक एक तातली मेन मेन तुमकां वाचून दाखयता आमी. This is information provided to us by Assistant Engineer, Sub Division 1, Works Division 3, PWD, Santa Inez. ही सगळी सांतिनेजाचीच बिलां आसा. अशी गोंयची खूब आसतली. एक बील आसा, previous reading 269, current reading 276. Actually येवंक जाय आशिल्ले युनीट रिडींग 7, ताका 30 दाखयला, पूण बील दिला ₹1200, plus arrears add करून ताजें पेमेंट केलां 289. अशी 13 सगळे, म्हणजे एक्चुअली युनिट्सूय रीड करपाक चुका आसा. तातूंत 13 युनीट, 15 युनीट जांकां फ्री बील येवंक जाय आशिल्ली तांकां बिलां दिल्ली आसा 1440 रुपया, 1440 रुपया. अशी कितलीशीच बिलां आसा, जी बिलां झिरो जावपाक जाय आशिल्ली, पूण ती झिरो येवना आनी हजरांनी तांकां बिलां दिल्या. कशे तरेन लोकांचेर अत्याचार चलयले ते आमी पळयल्या. This is the biggest scam, PWD water scam. This is basic need of every individual. एक फुकट उदक दिता म्हणून सांगून तुमी डबल, ट्रिपल, 10 पटींनी जर चड बिलां दिता आनी ती जर तूं सरकार आश्वासन दिवन खुद्द 26 डिसेंबराक सांगता की आपूण ती बिलां तुमी भरू नाका, ती तुमकां करेक्ट करून येतली, आनी परत तांकां दुसरी ती एड करून बिलां दिता जाल्यार तुज्या सारको फटींग सीएम ना आनी तुज्या सारको इनकॉम्पिटंट सीएम ना.